नमस्कार. आम्ही सध्या असा पणजे जो सर्कलाकडे तसेच पणजे बस स्टँडच्या ऑपोजिट आणि तुम्ही माझ्या फाटून पळोवंक शकता बॅरिकेड घातल्या ती बॅरिकेड घालपाचें कारण म्हणजे जो हांगासर वणको पडला व्हडलो आणि तसेच आख्खे रस्त्याक हे वणके पडलेले आसा आणि हे जे ट्रॅफिक तुम्ही पळयता म्हाज्या फाटसून जे सगळे जाला कारण म्हणजे जे वणके पडलेले ताका लागून आणि हो आतां सध्या टायम जावन आसा 5:30 सांजची आणि हो सगळे ऑफिसांचो सुटपाचो टायम आणि हे तुम्ही जर सगळे ट्रॅफिक पळयता ते तोच सगळे ऑफिसाचे सगळे लोक येता वयता ते आणि आमकां कांय लोकल हांगासरले जे ट्रॅव्हल करता तेंच्यांनी बायटूय दिल्ली आसा की तांकां खूप त्रास जाता म्हणून. स्मार्ट सिटी करताय आणि काय ना हे जे वणके पडले हेचेर कोणी तरी लक्ष घालचें म्हणून. करपाक जाय न्हय का हय हय गव्हर्मेंटाचो काय कंट्रोल जावन हांगा ट्रॅफिक तशेंच आसता ते काय करना. हांगा ते वणगे पडले तांकां खबर आसा आनी हांगाचे आमचे हे पणजे ही व्हडली सिटी पूण ते कांच करून दिना ते एवरी इयर खड्डे पडटात पूण कोण पळयना. आतां हेचेर बेगीतले बेगीन जावचें. ते आमी कितले इश्यू हायलायट केले पूण ते करता करता एवरी इयर सेम प्रॉब्लम. तुम्ही हांगासले स्थानीक हांव काय? चर्चीन काम आसता पेडणे. हां थँक्यू. 10 वर्सां जाली तुम्ही यो वॉच करता सेम प्रॉब्लेम न्हू काय 10 वर्सां तुम्ही फेस करता. प्रॉब्लम पावसात